विसव उपरांत तुमकां येवकार पणजेच्या मेरी मॅक्युलेट चर्चीचें फेस्त बिरेस्तारा जालें. सकाळीं मीस जातकच पणजे वाठारांत सायबिणीची मिरवणूक काडली. मडगांवच्या होली स्पिरिट चर्चीचें फेस्त बिरेस्तारा जालें. दोनूय फेस्तांत भाविकांनी मोठी गर्दी केल्ली. पळयात दोनूय फेस्तां. पोरण्या गोंयचें फेस्त जाले उपरांत रोखडेच पणजेचें मेरी इमॅक्युएलेट चर्चीचें फेस्त जाता. फेस्ताक पणजेकार तशेंच हेर वाठारांतले लोक सायबिणीचें दर्शन घेवपा खातीर गर्दी करतात. फेस्ता दिसा सकाळीं मीस जाता, उपरांत पणजे चर्चीच्या वाठारांत सायबिणीक भोंवडायतात. उपरांत लोक सायबिणीचें दर्शन घेतात. फादर क्लॅटो परेरान मेरी इमॅक्युएलेट चर्चीच्या फेस्ता विशीं सांगले. इमॅक्युएलेट कन्सेप्शन इज द पेट्रोनेज ऑफ the parish. The forefathers of our faith chose Mother Mary, the Immaculate Conception, as patroness of the parish so that all parishioners faithful may always be under the protection of Mother Mary, who intercedes for us before her son, who is the only mediator before God. मडगांवचे फामायत इमॅक्युलेट कन्सेप्शन ऑफ मॅरीचें फेस्त म्हळ्यार होली स्पिरीट चर्चीचें फेस्तूय बिरेस्तारा जालें. मिसाक लोकांनी गर्दी केल्ली. चर्चीत संगीताच्यो आनी कातारच्यो कार्यावळी जाल्यो. पणजेच्यान आमचो खबराकार देविदास कांबळी, मडगांवच्यान खबराकार सावियो डायस आनी चलचित्र खबराकार ओमकार फळारी. आतां पळोवया खेळा मळावेल्यो खबरो. औदुंबर हेदेन 2011 वॉक्सवॅगन पोलो कपान तिसरी सुवात जोडून गोंयच्या मोटर स्पोर्ट्स मळार इतिहास घडयलो. ताच्या येसान ताच्या प्रायोजकांचो म्हत्वाचो वांटो आसा. पोलो रेसीच्या आयोजकांक दिवपा आशिल्ल्या रकमेतले सुमार 50% म्हणल्यार 400,000 एसएजीन औदुंबराक दिल्ले. येत्या वर्सा ऑडी सर्त जावपाची आशिल्ल्यान औदुंबराचो मोटर स्पोर्ट्सान फुडार बरो आसा. ताची ही कामगिरी पळोवन एसएजीन ताका तेंको चालूच दवरपाचें थारायलां. औदुंबर ताच्या प्रायोजकांच्या मजतीचेर खोशी आसा आनी औदुंबराचो रेसींतलो आनी हेर गजालींतलो आत्मविश्वास पळोवन एसएजी संतुश्ट आसा. नो फॅब्युलस पर्फॉर्मन्स आय हॅव सीन हिम प्रॅक्टिकली थँक्स टू प्रुडंट दॅट वन आर टू टायम्स आय कुड सी हिम पर्फॉर्मिंग अँड द वे ही बिहेव्स ऑन द ट्रॅक इज फुल ऑफ कॉन्फिडन्स अँड ही इज अ कमिटेड स्पोर्ट्स पर्सन. And at such a young age, he has started, blossoming. So we see a very bright future for Audumbar. He's done very well. He's with me now here. He's come to meet us with sweets. And every time he does well, he comes with sweets. That's a very good thing about Audumbar. And we would continue to support him. There's no reason why we will stop when he's doing well. या महिन्यात श्रीलंका जावपी फोक्स वागनाच्या वन ऑफ नाईट रेसी खातीर औदुंबर तयारी करता. औदुंबर सध्या प्रायोजक सोदता. इनफॅक्ट वी आर एक्झामिनिंग हिज प्रपोजल. इनफॅक्ट ही वॉज डिस्कसिंग द सेम इश्यू विथ मी दिस श्रीलंका ट्रीप. सो इफ ऑल इज वेल मे बी समथिंग वी कुड ऑफकोर्स शेअर विथ. इतले मजगती एसएजीन टिळक मैदानाचेर पत्रे घालपाच्या कामा खातीर सल्लागार नेमला. We have already appointed a consultant, a separate consultant, for preparing the structural design, drawing and the estimate. When can we see work? Immediately. We have asked the consultant to prepare the estimates and designs immediately. पणजेच्यान आमचो खेळां खबराकार निखिल परेरा आनी चलचित्र खबराकार देवेंद्र गांवकार. जीएफएच्या किंगफिशर प्रो लीग सर्तीन बुधवारा वास्को स्पोर्ट्स क्लबान धेंपो स्पोर्ट्स क्लबाक 1-0 हरयले. वास्कोच्या टिळक मैदानार ही मॅच जाली. ही मॅच हरून पसून धेंपो प्रो लीग सर्तीन फुडें आसा. 10 टिमींच्या प्रो लीग सर्तींत धेंपो सगळ्यांत वयर आसा. तांणी नेटान सुरवात केली पूण तांकां संदीचो फायदो घेवपाक अपेस आयले. वास्कोक 38व्या मिनटाक पॅनल्टी मेळ्ळी आनी तांच्या एंड्रू इगादोयेन गोल मारून आपल्या पंगडाक जैत जोडून दिले. धेंपोन गोल करपाच्यो आनीकय संदी चुकयल्ल्यो. रेफरीच्या निर्णयाचेर धेंपोचो कोच आर्मान कुलासो बेजार आसा. ही मॅच धरून पासून धेंपो प्रो लिगांत सगळ्यांत वयर आसा.
8 मॅचींनी त्यांचे 15 पॉईंट झाल्यात. दुसऱ्या सुवातीर 14 पॉईंट घेऊन स्पोर्टिंग क्लब दी गोवा असा. चर्चिल ब्रदर्सचे 13 पॉईंट झाल्यात आणि ते तिसऱ्या सुवातीर असा. वास्कोच्या आमचा खबरांकार सुरेंद्र मुडकेकार. आणि इथल्यान हे खबराचित्र हांगा सोंपता. पळत रावात प्रुडंट मिडिया. नमस्कार.